Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेंत म्हाका लिपय. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 91 verse 7. तुझ्या कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आणि तुझ्या उजव्याक 10,000, तरी तुझे सृश्टीक कसलेंच वायट पावचे ना. Psalm chapter 91 verse 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणे आज्ञा दिल्या. Ezekiel chapter 18 verse 23. कोटो मुनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता, उलयता तो सरेस्पोर देव. ताणे आपले कोटेपण सांडूनची येयल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Psalm chapter 18. सरेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं मुझें बोड. सर्वेस्पोर मुझें कडाप, मुझें कोटे, मुजो सडवंदार, मुजो देव, मुझें कडाप. हांव तुका शरणा येता. मुजी डाल, मुज्या तारणाचे शिंग, मुजो बुरूस. सरेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी मुज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशेचे आवर मुजेर आयले. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घाल्लो, मरणाचे पास मुजे मुखार आसले. मुज्या आकांतांत सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी मुज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी मुजी बोब ताच्या कानांत पडली. Psalm chapter 23. जेजू बरो गोवळी. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पाचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं मुजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. मुजे माथें तेलान मागताय, मुजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. John chapter 1 verse 1 to 14. वेळा काळा पूर्वी सोबदू आसलो, सोबदू देवा सवय आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवय आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचे नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमनशाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो, खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक
म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, पगार देवा वरवीं. आनी सोबतो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.